दीनानाथ मंगेशकर गेले ते दिन गेले तो सुरेख गाताला तुझं दीनानाथ मंगेशकर नाही, दीनानाथ मंगेशकर हृदयनाथ मंगेशकर. हृदयनाथ मंगेशकर हृदयनाथ मंगेशकराचे गेले ते दिन तू गेले तू बरे भशेन गातालो इतलें सुंदर गावप म्हणजे तुझ्या तो एक येसुदास आणि अशें भुपेंद्र म्हाकाय मातशें तुजे भशेनूच येयलां अशें एक दर्द बरें तुका वॉयस अशें फ्रॉम नाटका यू ऑफकोर्स युअर एज्युकेशनिस्ट शिकयता आशिल्लो तूं कॉलेजी वचपा शिकयतालो वेगळ्या वेगळ्या स्कुलांनी शिकयतालो यू वेंट आउट टू स्टार्टींग ट्युशन्स इन दुबय इन बॉम्बे तेजे बद्दल सांग ते म्हणपाचें बी तें कितें आशिल्लें तें ल्हानपणा पासून हांव घरा कडेन तेंच वातावरण न्ही 12 म्हयने नाटक म्युजीक कोण सांगलें की कोण हार्मोनियम काडटालो म्हागेलो बापूय म्हणजे पापा असो म्हणटालो ताचो मां तो म्हणटालो आई म्हणटाली आजी म्हागेली आशिल्ली ती बरी म्हणटाली कारण सगळ्यांक म्हणजे तें कुटुंबूच तें नाटकें आशिल्ल्या कारणान एका सारको तेगेर इतको म्हणजे ते संस्कारूच ते जाल्ले तेका लागून हांव जें कितें म्हणटालो तें अशें नॅचरल म्हणटालो शिकून बी न्ही बेटी हांव मातशें हांव शिकलेलो राममा कडेन पूण तें वाजयतालें वाजून हांव कितें म्हणटालो बी ती पदां बी ना अशें न्ही अशीं म्हाका वसंतराव देशपांडेची पदां बगड्याची माळ फुले बी तेन्ना म्हणटालो हें म्हणटालो हांव आनी मागीर तांच्यान मुंबय गेले नंतर जेन्ना म्हाका कळ्ळें की आतां हांगा हांव शिकयतालो हांगा हांव जवळ जवळ मुंबय वचचे पयलीं 12 वर्सां शिकयल्लें आनी आमगेलो जेचे आमी हाता सकयल आमी कशें शिकोवचें हें शिकले तो स्टिफन मार्टिन बाबू हेडमास्टर आशिल्लो तेज्या अंडर हांवें 7 वर्सां काम केलें आनी म्हाका एक्झॅक्टली कळ्ळें की वॉट इज टिचींग वा तेजे कडल्यान शिकलें आनी आज हांव जो एक टिचर म्हणून जो उबो आसा तेजे नंतर हांवें म्हाजो क्लास चालू केलो तो क्लास अजुनूय चलता थंय हांव अजून शिकयता अजुनूय हांव विजिटींग लेक्चरर म्हणून हांव खूब कडेन वता शिकोवपाक पूण जे बेज जो आमचो टिचराचो जो एक जो बेज आसता तो तयार जो केलो तो त्या मनशान आज तो रिटायर जावन केरळाक आसा पूण आय एम रियली थँकफूल एंड ग्रेटफूल टू हिम